हॅलो फ्रेंड्स, कसे आसा तुम्ही? गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आज आम्ही आयलेले आसा मैसूर पॅलस. ओके, सो हे बघ पावला आम्ही ऑलरेडी हे बघ भितन सरला जस्ट. ओके, मैसूर पॅलस आहे. अनेक आमचे आज स्पॉट आता म्हणजे मैसूर झू. ओके, नेक्स्ट प्लेस तो आमचो मैसूर झू. मागीर ॲक्च्युली आमचे ते मागीर सांगता तुमकां कितें ते झूचे जाग्यार आमच्या दुसरे कडेन वचपाचें आसलेलें. सो त्याचे बद्दल हांव तुमकां मागीर सांगता. सो आतां जस्ट आमी भितर एंट्री घेतलेली आसा आनी ती इलेक्ट्रिकल गाडयेन बसून आतां आमी हे शूट करता. कित्याक हो पॅलस इतको व्हडलो आहा, ते चलोन वचपा सारकें पळोवपा सारकें ना आनी भुरग्याक घेवन तर अजिबात जावपाना. सो आमी त्या गाडयेन बसलेली आसा आनी मागीर मागीर आमी भितर वयतली. एक रावंड 2 रावंड दाखयतलो तो आमकां सगळें बरें करून. ओके, भायल्यान भायरसून. सो मागीर आमी भितर एंट्री करतले. एकदम ब्युटिफूल हा मैसूर पॅलस. इतके बरें आहा सांगपाक शकना. हिस्टॉरिकल ते मेन गेट ही आता आम्ही एंट्री केला पळय दिसता तो आर्क, तो मेन गेट हा. तातून आमी भितर आयला आता. आनी आतां आमी गाडयेन बसून बरी रावळे पळय. आमी सगळीं गाडयेन बसलेली आहा. मम्मी पप्पा हांव प्रसाद सगळे आहा. अव सार्थक आनी प्रियांश हाय करता तुमकां. सो आतां आमी भायर 2 रावंड मारता, मागीर तुमकां भितर मेळटा. एक मातशें रॉक स्टार जाल्लो आहा. कित्याक तेणें आज एक हे घेयला बासुरी युट्यूब कृष्णाचें. सो ते आतां दोगांची झगडी पेटलेली आहा आमची. सो हांव मातशें वाजयता, तूं मातशें वाजयता, अशें करून तेची झगडी पेटलेली आहा. 2 घेवपा आसली ती चूक जाली म्हाजे कडल्यान. आनी कितें सांग मरे, मजा येता भोंवपाक. आनी एक 8 दिसां स्कूल स्टार्ट जावपा तेजें. सो स्पेशली आमी स्कूल वेकेशनाक लागून आयल्ले. सो आता प्रियांश वाजोवन दाखयता का तुमी बासुरी. आनी हांगासर दोगांची पेटलेला. आनी दुसरे सायडीन हांगा पळोवंक शकता तुमी, हांगासर रडप चालू आहा. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर एंट्रन्स भितर एंट्री करपाक. सो हांगासरल्यान एंट्रन्स सो फ्रेंड्स, आता आमी भितर एंट्री केल्ली आसा. आता हे पळोवता तुमी. आनी हे एंट्री न्हू फी आसा 100 रुपीज पर पर्सन. ओके, सो ल्हान भुरग्याक ना, सामके ल्हान आहा पळय तेंकां ना. ओके, सो आमी आतां भितर गर्दी पळय कितकी लोकांची. म्हाका दिसता ह्या पॅलसा भितर म्हाका दिसता 2000 तर लोक आसतलो भितर फिरता तो भोंवता पळोवपाक. इतके बरें आहा पॅलस, एकदम बेस्ट आहा. तेंचे ते वर्क, ते वयले सायडीन ते पिलर्साक बी इतके बरें तेंच्यांनी हे केला, वर्क केला. ब्युटिफूल आहा सारकें. आनी सो फ्रेंड्स, आता हे तुम्ही पळयता पेंटींग ते तेंचे कशें तेमी सेलिब्रेशन्स केल्ले, तेंचे कितें मेन फेस्टिवल. आनी ते बोर्ड आहा ते तेंचें नांव ते महाराजा तेंचे ते. आनी तेंचे सेलिब्रेशन तेंचे कितें कितें फेस्टिवल्स आसता पळय ते तुमी हॉर्स आनी सगळीं जाण रावन बरें करून तेंचे सेलिब्रेट केला. हे हांगा बरयल्लें आसा, सगळें बरयल्लें आसा. ओके, सो हे पळोवपाक शकता तुमी, सगळीं जाण बरें करून रावलेले आहा लायनीन. आनी वयर हे वर्क पळय इतके बरें दिसता हे पळोवपाक, हे सारकें पळोवपाचें. आनी हांगा आतां फुडें वयता वयता आनी ते खूब आहा तशे पेंटिंग्स. ओके, आनी खूब व्हडलें आसा हो पॅलस. हे तुमी स्कॉटिश बँड तेंचे ते वाजोवपाचें, तेजें नांव ते बँडाचें स्कॉटिश बँड म्हणून.
आनी हे पळय हाका सकयल नावला हे पळय तेंचे दसरा आनी कितें आनी कितले तेंच्यांनी रूल कितले वर्सां रूल केल्ले ते सुद्दां मेन्शन केल्लेले आसा ओके. आनी सो आतां आमी फुडें पावलेले आसा. आतां व्हडलें आहा न्हू तें पॅलस. सो आतां हे फुडें फुडें अशे पेंटिंग्स आसा आनी आमच्या वांगडा गायडूय बी आसलेलो पण आमी गायडा वांगडा रावना. तो खूब डिटेल एक्सप्लेन करता न्हू आनी आमकां व्हिडिओ करपा आनी हे तुमी पळयता मदले सेंटर ते बरें तेंचे इंपॉर्टंट मिटिंग्स आतां भितर वचपाक आमकां एलाव नासले. तोच एरिया ते आर्क मदीं अशें हें केलां पळय थंयच आडयल्ले आहा सेक्युरिटी आसा. सो आमी बेश्टे भायल्यान व्हिडिओ घेयला आनी वयर कशें आहा पळय बेस्ट दिसता पळोवपाक ओके. सो आनी आमी गायडा वांगडा रावना म्हणजे आमकां व्हिडिओ बी करपा जाय न्हू तेज्या वांगडा रावलेलो आमची व्हिडिओ शूटिंग जायना म्हणून आमी मातशी फुडें सरली आनी तो सारको डिटेल तेमी सांगता न्हू कशें कितें कितें. सो आतां आमी फुडें वचत आनी लोक कितको आहा पळय सगळे फोटोग्राफी हे ते सगळे बरें बरें. हे एक दोन म्हाका भरपूर आवडले. खूब आहा तशी तेंची ती दारां बरें दिसता पळोवपाक ओके. आनी भितर आतां लोक गेला पळय थंय कितें आहा तेंचे अशेंच कितें बरयल्लें आसा रिटन वर्क पेंट आहा तेंची स्टोरी बरयल्ली आहा हिस्टोरी वेस्ट तेच ते भितर आयला आतां आमी बरयला ते वाचपाक शकता कोणाचें नांव ओके. सो आतां आमी फुडें वयता फुडें कशें आसा तें तेंच्या आहा तुमकां सांगता हांव कितें दिसता तशें ओके. पेंटिंगचे डोळे बघा पळू नका हे आता तुम्ही पळयता पळय हे सगळे त्यांचे ज्वेलरी बॉक्स कितले बरे बरे डिझायनचे ज्वेलरी बॉक्स आहा पळय ते सगळे त्यांचे भांगर राजा त्यांच्या टायमाचे ज्वेलरी घालून ती बॉक्स आहा आनी ब्युटिफूल डिफरंट डिझायनाचे बॉक्स आहा बरी दिसताली पळोवपाक ज्वेलरी बॉक्स. आतां आमी फुडें सरता आनी ओके. आनी हे पिलर्स इतके बरे दिसता पळोवपाक पळय कशें आहा बेस्ट दिसता. पॅलस म्हणजे ऑफकोर्स ते एकदम ब्युटिफूल आसतलें मैसूर पॅलस. आनी आतां आमी फुडें वयता फुडें कशें कितें आसा तें. पावलेले आहा पॅलस एकदम पोवण्यासारखे आहा एकदम पॅलस पोवण्यासारखे आमी भितर पावलेली आसा. वयर पळोवपाक शकता तुमी कशें आहा ते लायट बी कितके व्हडले आनी इतके बरे आहा तुमकां सांगू. तुमी येयले न्हू येता मुद्दम विजीट करपाचें मैसूर पॅलस. मैसूर पॅलस पळोवना ओके सारको भितर घुसलो हांव भितर घुसता सो हांवें तुमकां सांगलेलें की हांगा भितर वचपाक मेळना चारी सायडीन तेंच्यांनी आडयल्लें आसा. पूण सार्थक भितर वयतकूच हांवें एक चान्स मारलो भितर वचून रोखडेंच भायर आयले आनी सार्थक तुमी पयले कसो बासुरी वाजयतालो तो नॉन स्टॉप. सो आतां आमी हांगा रावन मातशें फोटोशूट केल्लें आसा कित्याक फाटल्यान ते वयर बरें आसा न्हू. सो आमी एक फोटोशूट केला. सो आनी आतां आमी फुडें वयतात ओके. फुडें आतां हे पळयता सगळें आसा पळय तेंचे महाराजाची चांदयेची खुर्ची हांवें एकदम पळोवपाक. आनी हे तुमी पळयता पळय एलिफंटाचे दांत ते आनी तेज्या भितून तेंच्यांनी पेंटींग केलां तुमी पळोवपाक शकतले तुमकां दिसतलें मातशें व्हिडिओन ओके. ते बसलेले आसा तातूंत हेजेर बरें दिसता पळोवपाक इतले बेस्ट दिसता. आनी दोनी सायडीन आहा त्या तेजे हत्तीचे दांत ते आनी हे चांदीची खुर्ची आहा आनी आरशी मिरर बी आसा
झूम करून तुमकां मातशें दाखयलां हांवें एपय ते झूम करून दाखयलां आतां कशी दिसता बेस्ट केला वाव बरें दिसता पळोवपाक वयर राजा बसलेलो आसा तो ओके आनी तेंची वयर बसला दिसता पळय तो बसलेलो आहा आनी सकयल एक कोण आसा ओके सो फ्रेंड्स तुम्ही मैसूर आयले जाल्यार मुद्दम मैसूर पॅलस हे पळोवपाक याच बेस्ट आहे एकदम पळोवण्यासारखे ब्युटिफूल आहा ओके हे पळय हांगा दरवाजा ते बेस्ट दिसता सो मुद्दम तुम्ही विजीट करा मैसूर बेंगलोर येयले जाल्यार सो आता तुम्ही पळयता पळय ते तेंच्यांनी खुर्चेर तो बसलेला आनी एकदम बरें पेंटींग करून स्टॅच्यू कशें केल्लेले आसा पुतले तेंचे केला बरें दिसता पळोवपा आनी हे इतले बरें दिसता पळोवपा जाणा आमकां थंयच्यान येवपा मन जावना इतके बरें आसलेले आर्क आनी एकदम अशें राजमहलान बी कशें आसता तशें थंय पावला कशें दिसलें आमकां बरें दिसतालें येवपाक भायर येवपाक मन येनासलें आनी हांगा आमी फोटोशूट बी बरें केला ओके सो हे पळोवपाक शकता कशें आसा ते आतां हितून खंयच्या पिक्चरान ते दाखयला पळय बुलबुलया तशें तेंची ती हवेली कशी कितें आसलेली बरें राजमहल कशें तशेंच दिसता तेच फिलींग येता पण हे एकदम बेस्ट हा विजीट करपा सारकें हा सो वयर तुमी ते पळयता पळय गॅलरी अशी वयल्यान वयर तेंचे सगळे राणी राजा सगळे रावन तेंची सकयल मिटींग आसता वयर सकयल व्हडले हॉल भशेन हा ते हॉलांतल्यान अशी पॅसेज अशी व्हडले आसा ते थंय मिटींग जाता आनी त्या गॅलरीसून ती सगळी वयल्यान पळयता आनी भायर सगळें दिसता हांगसून हे पळोवपाक शकता तुमी भायर मातशें हे पळय सगळें दिसता सरावंडींग बेस्ट दिसता हांगसून सो हे पळय सगळे लोक रावला थंय आनी आतां हे वयर दिसता ती बारीकशी गॅलरी थंयच्यान तेंच्यांनी सगळें पळोवप कशें कितें मिटींग कितें तें ओके आनी वयर हे बशें आहा ते बेस्ट दिसता पळोवपा सारकें सो तुम्ही हे आर्क आतां पळयताले पळय उदो टाकेल तशें आर्क हे आर्काचे भितून वचपाक कोण वचनासले रॅरली हांगा कोणी विजीट करता की हे मातशें भितून आसा ओके भायल्यानच पळयता उदो जशें दाखयल्ले सो हे भितून तुमी पळोवपाक शकता पळय भितून आतां हांव फुडें वयतले हांव व्हिडिओ काडपा लागून हांव भितन गेल्ले एक्चुअली कोण वचना थंय सो भितन तुमी पळयता पळय थंय कोण तेंची बसलेली आसा बरी करून कोण महाराणी कोणी आसतली तेंची आमकां खबर ना कोण ती आनी वयर हे पळय झुमर काय बरें दिसता कितले व्हडले आहा ओके सो आमी भितर स्पेशल व्हिडिओ करपा लागून गेल्ले कोण तुका दिसना पळय भितर एंट्री केल्ले सो तो व्हिडिओ करून आमी भायर येयला सो आतां आमी भायर पावलेली आसा ओके आतां आमी भायर सरता
लावून भायर सरलेले आसा. ओके, सारको पळोवपा टायमींग ताका सारको न्ही. आमी पयला तो 2 वरां, ॲक्च्युली पळोवपा आतां 4 ते 5 वरां सारके पळयत जाल्यार ते आमकां तेणी 2 वरां टायमींग दिलेली. ओके, सो आमी आतां बसी कडेन पावलेले आहा. ओके, सो आमी भितर सरता बसीन. ओके, बाय. सो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आता आम्ही पावलेली आहा मैसूर हिस्टॉरिकल झू. फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकता, तुमकां कळ्ळां आसतलें. जस्ट आमी एंटर केला झू भितर, टिकेट बी घेतलेले आहा. ओके, सो आतां भितर सो फ्रेंड्स, हांगा आतां आमी आयला ते थोडे चेंजीस जाल्ले आसा आमचे पॅकेजी भितर. एक्चुली आमचे आसलेले वृंदावन गार्डन वचपाचें मैसूर, आयकलां आसतलें तुमी. सो ते आमी गार्डन पळोवपाचें नाका अशें केलें, कित्याक आमी ऑलरेडी एक गार्डन पळयलां मैसूर गार्डन लालबाग. ओके, सो नाका अशें केलें. सो भुरग्यांक झू आनी म्हाकाय झू बी भरपूर आवडटा. सो आमी झू चूज केले, झून या म्हणून. ओके, प्रियांच्यान सार्थक भरपूर एन्जॉय करतले आनी खरें सांगू तेंच्यान भरपूर एन्जॉय केले. आनी हांगा भितर येवपाक टिकेट आसा. ओके, 80 रुपीज पर पर्सन. ओके, सो 80 रुपीज कांयच न्हू, इतकें बरें आसा हे झू. ओके, बेस्ट आसा. आनी प्रियांच्यान आनी सार्थकाक सांग इतकी एन्जॉय केला. सगळ्या पिकॉक धरलेले A to Z एनिमल्स आहा हितून. सुपर आहा, 100 out of 100 बेस्ट आहा. आमी इतके व्हडले झू केन्नाच पळोवना, खंयच पळोवना. आमच्या गोंयान आसा ते बोंडला, तातूंत कांयच ना. ओके, सो हांवें इतके बरें आहा. केन्ना तुमी मैसूर आयले ते गार्डना वचपाचें म्हणजे हांगा या, स्पेशली भुरग्यां लागून इतके बेस्ट आहा हे पळोवण्या सारकें. आनी स्टार्टिंगच हे आसा बर्ड्स, सगळी बर्ड्स दाखयला. आनी फुडें फुडें जिराफ बी एकदम बेस्ट आसा. सो आमी एक्चुली आमचे पॅकेजी भितर ते आमी आतां वृंदावन गार्डनाचे ऑलरेडी आमी पे केल्ले आसा. ताकाच आमी ते सकाळीच पे करता न्हू स्टार्टिंगच. टिकेट एंट्री फीस आसता 100 रुपीज पर पर्सन कितें आसता. अशें करून तेमी आमचे पयलींच घेता. ते आमचे गेले, ते आमी नाका म्हणून आमी हे चूज केले. हांगा आयले आमी झून. आनी हे गार्डन, आनी ते गार्डन कितें म्हणून भुरगीं पळयतलीं ते फुलां बिलां, तांकां ते बेजार येता पळोवपाक. चड व्हडले आसता न्हू, आनी तेमी हे करता, त्रास करता. आनी हे तेंच्यांनी एकदम फुडें धांवन सारकें बेस्ट पळयला. डबल टायम पळयला. भरपूर एन्जॉय केले तेमी. आनी हांगा आतां बर्ड्स हे. आनी आतां आमी फुडें वयता. फुडें एकदम बेस्ट आहा. ओके,
So bye. Hey, hello friend. Hey, ang pula rin. Oh, good to wanga sa. Eh, good wanga sa mare, good to. Eh, good to wanga sa. Yes. So, आणि हा कोण आहे रे तू? चलिया मरत टाइम जाते लो. गुड्डू दाखव मग सांगते रायचं तू कसं काय इथलं पण
नाही